Like, subscribe, and get notified. उदकात बुडपाच्या पयलीं आमकां झाडाक लागून जेलीफिशाक लागून सेफ्टीक लागून कान टोपी घालपाची पडटा, दोळ्याक सेफ्टीसाठी ओकलो घालपाचो पडटा, हातीत ग्लव्ज घालपाचे पडटा, पांयां मे घालपाचे पडटा सेफ्टीक लागून. भितर कालवा आसता, पांयाक लागपाक शकता, फातर आसता आनी हातीक कितें लागपाक शकता. आनी मेन म्हटल्यार झाडाक लागून आमकां एक कान टोपी घालपाची पडटा आनी दोळ्याक लागून ह्यो सेफ्टीक लागून ओकलो घालपाचे पडटा. पयलींचे जाणटेले बेश्टे बुडटाले तेन्ना तितली सुविधा ना आसली, आतां जाय ती सुविधा येयला आहा. ताका आमी आतां म्हाजें काम स्टार्ट करता तिसरी काडपाचें. आनी तो म्हजे फ्रेंड रवींद्र जुवटकर उलयले बाबा. आमचे डेलीचेच काम आहे कित्याक आनी आमकां ऑक्सिजन येना न्हू, ताका लागून आमी जे तिसरे काडून आमी आमचें पोट भरता. तें आमकां कामां ना, गव्हर्मेंट कामां दवरता म्हणल्यार लोकांचे आमी खूब हें केलां, सेफ बी करता एक पण बुडटा तेन्ना बी एक आसून धांवता व्हडे घेवन आनी ते वयर काडटा. हेच आमचें. तूं कितले वर्सां बुडटा? हांव बुडटा जालें आतां 15 वर्सां सुमार. पयलीं आमचे भुरगे आसले न्हू, आतां कितें सांग आनी हे ऑक्सिजन ना, लग्न जालें म्हणटा कितें ना कितें करून पट म्हणून खावपाकूच जाय न्हू. ताका लागून हे ना जाल्यार आमच्या कांय ना, हेजेरूच आमी पड जियोवपाचें तिसऱ्याचेर आनी काटाळे घालून आनी काय ना. उदक सुकलें आसता तेन्ना थोडें कमी उदक आमकां उणें लागता, अशें की 2 मीटर 3 मीटर सुद्दां लागता. नाल्यार तुका चड उदक हाय टायटीचेर 4 मीटर जाता, 5 मीटर जाता, तितलें उदक जाता. आनी चड आनी मातशें बारीक जाल्यार 6 मीटर जाता. आनी शिनाणे बी काडपाचें जाल्यार देवा कडेन वचून घेवन आमकां खणी देवा कडेन वचून घेवन थंय तर उदक 13 मीटर तरी आहा, 13 ते 14 13 मीटर 14 मीटर 12 मीटर आहा. तितलें उदक बुडोवन घेवन आमकां शिनाणे काडपाचें पडटा. आतां कितें आहा पोटाक लागून कितें करपाचेंच पडटा न्ही आमकां. तशें कंटिन्यू चालू आहा. आतां आमचे त्रास पळोवन घेवन आमकां तर चड आमचे आतां बुडोवन इतलेच वयतले दीस. आतां आमी शिकलेली भुरगीं आहा, भुरग्याक तरी आमकां तरी बारीकशी गव्हर्मेंट जॉबाक लावपाचें म्हणून आमी गव्हर्मेंटा कडेन एक प्रस्ताव दवरता.